देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. आमच्या सर्वांच्या काळजाक लागशिल्ल्या मोंती फेस्ताक तयाराय जावन दी मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोडून वचच्या बाळोक मुरयेच्या नोवेनाच्या 6व्या दिसाच्या लितुर्जी कार्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आणि आयच्या नोवेनाच्या 6व्या दिसाचो संदेश जावन आसा मोरी भुरग्याच्या देण्यापासून दिन वाचता. भुरगीं कुटुंबाचो संतोष आणि आदाय म्हणलो संदेश मोतींत आठवून आमी आतां सर्व गावयां गीत सक्कड सांगाता मेळया. सकट सांगाता मेळया, सकट लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगोळसिया. व्हरता हितलांनी सोद्या, फुलां एकठांय करया, तांचो एक मुकुट गुंथया, आनी मायेक दिवया. सकट सांगाता मेळया, सकट लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगोळसिया. फाल्यां भितर बावथेली ती शिमतीं आबोलीं, फुलां तरकय मेळटेली, मोरयेक फावो जालीं. व्हरता हितलांनी सोद्या, फुलां एकठांय करया, तांचो एक मुकुट गुंथया, आनी मायेक दिवया. सकट सांगाता मेळया, सकट लागीं सरया, आमचे ताळे एक करया, मोरयेक होगोळसिया. आज आम्ही नोवेनाच्या 6व्या दिसा मोरये मायेक मान करून तिचो आदार मागूंक हांगासर जमल्या. आज मोरी आमकां भुरग्यांच्या देण्यापासून देवाक अर्घा दिवंक उलो दिता. भुरगीं कुटुंबाचो संतोष आणि आदाय. तरी आज भुरगीं आपणाक नाकात म्हूण गर्भांत उब जाल्ल्या आपणाच्या भ्रुणाच्या गर्भापाता मरिफात खुणी करचे सडोन आसा. असल्यांनी आपली समजोणी सारकी करून बरे चिंता मोतीन आटावून देवान आपणाक दिवचे देणे मोगान स्वीकार करून तांचे सारके पालन पोषण करूंक पेसाडीशे तांचे पासून ह्या नोवेनाच्या वेळी मागया. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. सरस्पोर तुमचे सोय असो. तुमचे सोवे आसो. सावकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मोजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबर जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो. देखून ताणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सोरेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सोरेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायदा प्रकार त्या बाळकाक ताणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सोरेस्पराच्या शास्त्रांतच फरमायल्ल्या प्रमाणे एक जोडे कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां ताणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली. त्या वेळार सिमियाव नांव असो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतालो.
नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदरगती खातीर तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्रत्व आसलो. सोरेस्पोराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मुर्सो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्ले आनी त्याच पवित्रत्म्याच्या बळान प्रेरणाखाल तो देवाळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळोवंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सोरेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर पडजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो आनी भोवरत्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुज्या परजे इस्रायलाची. सिमियोन बाळा विशयांत सांगिल्ल्यो संगती आयकून तांची आवय मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार कसो एक कुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीच्या तलवारी बरी तुजें काळीज पापसितले. हो बाळोक इस्रायलांत सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिन्नां भायर पडटली. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. Children are precious gift from above. They are one of life's wonderful and highly desired blessings. How wonderful children and teens are. They fill our lives with gladness and our world with fun and happiness. The psalmist tells us that children are a heritage from the Lord. Children are reward to their parents. Children are a heritage. The term heritage is a translation of the Hebrew word that means property, possession, that which is shared or assigned. Children are the Lord's possessions, the Lord's property, and He assigns them to or shares them with parents. Children are also a reward. The term reward conveys the idea of appreciation, of pleasure, of joy. Children bring joy into our lives. A world without children would be an impoverished world. Their curiosity, their laughter, their excitement, their unique way of viewing things adds to the fullness of life. With all the societal complaining about raising little ones and the many frustrations that can arise during parenthood, we at times may need to remind ourselves of the reality that children are actually a blessing, not a burden. Sometimes it's hard to remember this spiritual truth when parenting challenges and societal opinions are constantly hounding us. Children are intended to be a blessing from God and an expansion of the family that begins with a husband and wife. And that is the role played. When God established the first family back in the Garden of Eden, He blessed Adam and Eve, then instructed them to be fruitful and multiply. This we read in the book of Genesis chapter 1 verse 28. In other words, He encouraged them to have many children. And I'm sure most of us come from big families. Thankfully today, we don't feel the same pressure to help populate the entire planet. But even a small family is a huge blessing. God also uses the family concept to teach us deeper spiritual lessons. But what's happening in the present world? In the contemporary culture, we might often hear from young couples, who needs kids? But is this view of children common in? Sadly, no. Rather than considered a blessing, some view becoming parent or even
becoming pregnant or having children in a negative light as an inconvenience or even a deep burden. Consider some of the following saddening societal trends. Abortion is a widespread, accepted form of birth control worldwide in the present world, causing millions of deaths each year. Children get described as dehumanizing terms, such as how children act and how a little babe behaves. Adverseness related to children is popularized in the present world, as in, I don't like kids, they smell, or we need to change the diaper. Adverseness and bitterness related to parenthood is popularized, as in, I had to give up my dreams when I became a parent. Millions of referrals are made to child protective agencies every year regarding child abuse, even. Or simply recall the last time you were in a public place and heard a parent yelling uncontrollably or cursing angry at a child. It's painful to witness, isn't it? मोगाचनो आज आमी भुरगीं आमच्या कुटुंबाक सोबाय देवान दिल्लें देणे ह्या विशयाचेर चिंता पाटयता आसतना आतांच्या जोड्यात आसो मनोभाव आमी समजून घेवंक आसा. आमी वडिलां जावन आमच्या भुरग्यांक ती आवय बापाय जाता आसतना तांच्या भुरग्यांक तांणी कशें वागय जाय म्हणली बरी रीत तांकां समजोवंक आसा. एक आवय या बापूय जावचें देवान दिल्लें एक व्हडलें भाग जावन आसा. For us Catholics, marriage has two special gifts, or this sacrament has two entails. The first is the unity or union of two hearts and minds. Second is a procreation. So bringing children into this world is one of the sacramental aspect of Catholic marriage. आज आमी आमच्या भुरग्यांक वरती शिकवणी दिवया, भुरग्यांक बाळशापणांतल्यान व्हड करचें कशें म्हणली समजोवणी दाखया, आनी भुरगीं आमच्या कुटुंबाक एक संतोष कुटुंबाचो सोबाय म्हूण तांकां शिकया. सबारकोटी आयची युवा जाणां चिंतात आमकां आनीक मस्तू वर्सां आसात, काळज जाल्ल्या उपरांत आमी सांगत आसया आनी मस्तू वर्सां उपरांत मागीर आमी भुरगीं आमकां आमच्या कुटुंबान येवचें विशयान प्लॅनिंग करया म्हणून जाता आसली वर्सां ती मुखार घालतात. आनी ताचे उपरांत कश्ट आमकां कुटुंबांनी सबार रितींनी पळोवंक मेळटा. भुरगीं जावचीं नात, विविध टेक्नॉलॉजीस ह्या आतांचे सायन्स वर्ल्ड ती रेफर करतात आनी ताचे उपरांत तांकां दूख भोगता. तर देवान आमकां दिल्लीं भुरगीं ती एक व्हडलें देणें म्हूण स्विकार करूंक आयची आमी नोवेना वेळार प्रत्येक जावन मागया. देव आमचो रचणार, जीव ताचें आमकां व्हडलें देणें. आमच्या कुटुंबांनी देवान दिल्ल्या भुरग्यां खातीर दिन वाचतना आमच्या भुरग्यां पासत आतां आमी मागया. आमची जबाब, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापाक पवित्र सभेच्या वडिलांनी मनशा जिवाक गौरव दिवचे विशीं लोकांक सडीत जागृती दिवची कार्ये मांडून हाड. लोकांन मनशा जिवाक गौरव दिवन जिरियोंक साध्य जायशे वावरूंक प्रेरण दिशी कर म्हूण मागता. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाचे आडलते सलोंच्यानी मनशाक जिवाक बादाक हाडचे कानून रुपीत करिनासता मनशा जिवाक गौरव दिवंक तांच्या रक्षणा खातीर वावरूंक आदार लाबय म्हूण मागता. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. भुरग्यांचे देणे आनीकी लाभूंक नासतना ह्या देण्या पासत तुज्या लागीं विनंती करच्या जोड्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी तांणी आशोंचे भुरग्यांचे देणे तांकां लाभय म्हूण मागता. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. सर्व आवय बापयनी आपणाक लाभलेले ते भुरग्यांचे देणे मोगान स्विकार करून
तांचे वाडवळीक सर रितींनी आदार दिवंक तुज्या कुरपेन तांकां बोर म्हूण मागतांव. जबाब: बापा, आमचे मागणे आयक. भुरग्यांचे देणे नाका म्हूण आपल्या गर्भांत रुता जाल्ल्या बाळशाक गर्भपाता मरिफात जीवशी मारूंक चिंताप आटोवच्या जोड्यांनी तांचे चिंताप बदलून तुवें दिवची भुरग्यांचे देणे मोगान स्विकार करून तांची मोन परिवर्तन कर म्हूण मागतांव. जबाब: बापा, आमचे मागणे आयक. आता मोनपणी आमची वैयक्तीक गरजो मोरये माया मुखांतर बापा समोर आमी दवरया. बाळोक मोरयेच्या मोगान नोवेनाक हजर जाल्ल्या सर्वांक सदां फळार आनी भोवमान पोषक जाल्ल्या आमच्या भुरग्यांचेर तुजी आशिर्वादां घाल. तुज्या मोगान जियोंक तुझे राज ह्या संवसारीय विस्तारूंक तूं आमकां कृपा दी. आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आम्हा पसोत विनंती कर बाळोक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या. प्रार्थुया. मोरये आमचे मोगाळी माये, तुका गब्रियल दुतान हाडिल्ली बरी खबर मोगान तुवें स्विकार केली. तुज्या गर्भांत आसच्या देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें मोगान वागयलोय. अशें देवाच्या योजनाक तुवें कल्तिमान घाली. सर ओय बापूयक तुज्या हातांत आमी समर्पितांव. देवान तांच्या मारिफात ह्या संवसारी दिवच्या जिवाक तांणी मोगान स्विकार करूंक आनी तांची जतन घेवंक देव बापाचो आदार मागून धाड. आज ह्या तुज्या नोवेनाक हजर जाल्ल्या आनी हजर जायनातल्या नेणट्या बाळांचेरी तुज्या पुता थावन आशिर्वादां मागून धाड म्हूण आमी मागतांव. तुज्या कुशेन बाळ जावन जल्मल्या त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आता आमी मोरयेक गोळसियां गायन गायता आसतना एक फुलो आल्तरी वयर मोरयेक मान करून भेटोवया. मोरियेक हो गोळसियां तिका आतां वर्णिया गायान तिचें सोडून सर्गारास तें बरों. मोरियेक हो गोळसियां हो गोळसियां मोरियेक तुंगे फूल परमळी बोसोबीत परजळी पेटय येऊजो जेजूच्या मोगासो. मोरियेक हो गोळसियां हो गोळसियां मोरियेक सोसनिकाय काल तेंपोन मागोंडी निस्कळपोन उपकार ये मागतांव बरवशान परातांव. मोरियेक हो गोळसियां हो गोळसियां मोरियेक. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे हिसोवें आसूं. सरपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आता आमी निमाणे गीत गावया. माय मुझे बो मोगाल
कंघे म्हाका तुझें बाळ जावं माये उदास तुजो संतोष मुजे जिणयेचो हांव न्हिदोन दामतस दोळे कांय पुनवीक येदगी पळे न्हिदेन ती हुस्को मुजो कसो करूं मोग तुजो हांव न्हिदोन दामतस दोळे कांय पुनवीक येदगी पळे न्हिदेन ती हुस्को मुजो कसो करूं मोग तुजो सकाळींची जाग जातस तोंडार मुज्या दिसफांगतस पयले हांव चिन्ना मुजी जेजूची आनी तुजी हांव न्हिदोन दामतस दोळे कांय पुनवीक येदगी पळे न्हिदेन ती हुस्को मुजो कसो करूं मोग तुजो हांव न्हिदोन दामतस दोळे कांय पुनवीक येदगी पळे न्हिदेन ती हुस्को मुजो कसो करूं मोग तुजो मोगाळ पुत्रा सवे अंकवाल मुरी आशीर्वाद दीव आमकां संता क्रिस्ताचे कुरवेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो आमच्या मोगाळ मुरये मायेच्या प्रेरणान भुरगीं कुटुंबाचो संतोष आणि आदाय म्हणलो संदेश आटापलेलो उत्तीम प्रसंग दिल्या बाप रोशनाक तशेंच इतल्या व्हड संख्यान मोंती फेस्ताच्या तयारेच्या 6व्या दिसाच्या नोवेनाक व्हडा संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव दी मँगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मेळया आमी फाल्यां सांजेच्या 8 वरार नोवेनाच्या 7व्या दिसाच्या लितुर्जीक कार्याक. सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात दिवं.